मेन इशू मेन मुद्द्या कडल्यान कशें डायवर्ट करप, लोकांक कशें मिसगायड करप, हें म्हाका दिसता बीजेपी कडल्यान शिकप. सी तो स्टेटमेंट जो आसा ताजेर क्लॅरिफिकेशन कॅप्टन विरियाटो फर्नांडिसान दिलां. अरे बीजेपीक आज विचार की गोंयान आज रेप कित्याक वाडल्या, मर्डर कित्याक वाडल्या, सिद्धी नायकाची केस आज कित्याक जायना, मिस्टिरियस डेथ ऑफ सिद्धी नायक कित्याक जायना हें विचार मरे. सदानंद शेट तावनाडेक पयलीं विचार की जेन्ना फ्लॅग होस्टिंग 14 तारखेक जालें, हांव स्ट्रेटूच न्ही सो तुमी स्ट्रेट प्रश्न पयलीं. अरे सदानंद शेट तानावडेक पयलीं विचार की तो फुटींग कित्याक उलयता. फ्लॅग होस्टिंग जेन्ना 14 तारखेक जालें तेन्ना तो गोंयच्या जनतेक 15 कित्याक सांगता, कितें तें. सी जेन्ना कॉन्स्टिट्यूशन जेन्ना गोवा गॉट लिबरेटेड इन 1961 दॅट टायम द कॉन्स्टिट्यूशन वॉज एप्लायड टू गोवा. तें अप्लाय जालें आमकां, तें अप्लाय जालें रे. तर तुका जावना तर अप्लाय तुका जावना. सी पळय कितें आहा, मिडिया भावा कडेन म्हजी एक रिक्वेस्ट आसा की बीजेपीचे मरे क्लासीक कितें सांग डायवर्ट करप इशू. जेन्ना सदानंद शेट तानावडेन व्हिडिओ दाखोवन गोंयच्या जनतेक फटयले, ताणें सांगलें की सॅन जसिंटो आयलंडाचेर 15 तारखेक फ्लॅग होस्टिंग करपाक दिवंक ना आनी तुमीच छापता मरे. हें तुमीच छापलां, आमी छापूं ना. डायवर्ट करना, ताजेर रिएक्शन दिता मरे. ताणें सांगलें 15 तारीख, 15 न्ही 14 तारखेक जालें. लादला न्ही रे, अप्लाय जालें न्ही. जेन्ना कॉन्स्टिट्यूशन जेन्ना डिस्कशन जाल्लें तेन्ना गोंयचो कोण आशिल्लो, गोवा वॉज अ पार्ट वीथ तेन्ना पोर्चुगल मरे.